पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे असो आणि तुमच्या आत्म्याचोय असो. प्रीतीच्या भावा बहिणींनो, पवित्र स्नानावरवी आम्ही सगळी जेजूचे शीत जाल्या आणि शीस कशी दर एका ख्रिस्ती भावार्थाचे काम जावन आसा जेजूक परगटू आमच्या जिवितांतल्या जेजूक परगटू आमकां सगळ्यांक खुशी आसा. ही परगटणी न्हय जोटांनी पूण आमच्या काळजांत थावून आमी करूं आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. सिएनाची भागेवन कतारीन अशें म्हणटा, देवाचे येवजणे प्रमाणे तुझे जिवीत जिये आनी आख्या संवसारात तुमी गवाय जातल्यात. ही चिंता मनात दवरून आयचे संभ्रमेक आमी विशय चिंतून काडला. क्रिस्त म्हूण म्हाका परगटात. जेजूक आमी रिगून रावता तेन्ना आमचे जिवीत, आमची उतरां आनी आमचो स्वभाव एक गवाय जाता. तर हे मिसाचे पेटेंत वांटो घेतना जेजूक आमी सदांच रिगून रावूं आनी आमच्या जिवितांतल्यान ताका परगटूंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां बापाची कृपा मागुया. मोगाळ भाव बहिणींनो, हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवच्या खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. आणि सगळी सांगाता म्हणूया, देव आमची काबूल कर आणि आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. स्वर्गी आणि शांती संसारी सोम्या देवाचे शेरे बापाच्या पुरा तू संसाराचे पाप काढताय आमची काबूत कर. तू संसाराचे पाप काढताय आमचे मान न्याय करून घे. तू बापाच्या चुड्यात बसलाय
प्रार्थूया. सर्वेस्परा देव, तू भावार्थ्यांक एका मनाची आणि एका काळजाची करता. तू फरमायताय तांचो मोग करून आणि तू बासायताय ताची आशा धरून तुझे परजे फावो करून. अशें अथीर संवसारांत आमी येतात. जंय खरो संतोष आसा थंय आमची काळजां थीर करून दवरूंक आमकां निर्गीत आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजायस बऱ्याच्या पुस्तकावले वाचत शेबनाथ राजमनाच्या कारभाऱ्यात सुरेशकर अशें सांगता, तुजे जिपीवलो हांव तुका विकळावून घेता, तुज्या जाग्यावलो हांव तुका सगळा उडोवंक घेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा किलकियाच्या पुताक आपयतलो. तुजें राजकीय वस्त्र ताका घालतलो, तुजो पट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे अधीन करतलो. जेरुजालेम भोंवतड्यांचो आनी जुदाच्या घराण्याचो तो बापूय आसलो. ताच्या भुजाक दरुदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धापचो ना, तो जापीत जाल्यार कोणूच उठचो ना. खंटी कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार घेतलो. आपल्या बापायच्या घराण्याक तो एक महिमेचें सुवासन करतलो. देवाचे उत्तर. तुमचो जबाब. तुजो मोग शासनाक तकपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचने सोडू नाका. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वचता. तुज्या दुदां मुखार तुजें कीर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. तुमचो जबाब. तूं बरो आनी विश्वासी, सत्ता परस वर्ती तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर जेतून तुजें नांव वखणटा. तुका अनुभव मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घट केलें. म्हाका धिराण काडलें. तुजो जबाब. सगळ्यांत श्रेष्ठ सर्वेस्पर कधी तो खात्यात पळयता. पूर्ण गर्वान भरलेल्यान तूं वळखून प्रयत्न दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा शासनाक भारता धरता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाकाय. तुमचो जबाब. दुसरे वाचक भाग्यवंत म्हणून रोमकारांत बरयलेले इटिवयले वाचक. हा कितले आघात देवाचे संपर्क, कितले निगूढ ताची जन्माय आनी समजोनी. कोण आटापी ताची पैसरा, कोण पारकी ताचो वांटो. सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जालो, कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो. कोणी ते ताका पयशे दिला आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लागते घेतला. सर वस्तू ताचे छावन आराम जातात, ताचे मरीफात आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात. ताका जावं महिमा सदां सर्वदा. आमीन. देवाचे उतरे. उद्गार. तू खडप आनी ह्या खडपाचे हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी यमकोंडाचे दरवाजे तिचे जैत व्हरचे ना.
फिलिपाचे जसारिया प्रताप येतच जेसून आपल्या शिष्याक विचारले, मनशाच्या पुत्राक लोक कोण सोदारतात? आणि ताणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान घालतात, जुवान कोण एलिजा, दुसरी जेरमियास वा प्रधान लोक कोण एकलो असे म्हणतात. ताणे विचारले, तर तुम्ही हांव कोण म्हणतात? ते नाव सिमोन पेद्रो असो उलयलो, तू ख्रिस्त जिविय देवाचो पूत. जाप दिवन जेसून मानले, सिमोन जोनाच्या पुता, तू सुभागी, ख्रिस्ताक रक्ता मांसान न्हय, पूण सर्गार आसत्या म्हाज्या बापान हे तुका उक्ती केला. तर हांवूय तुका सांगता, तू काडप आनी हय काडपाचे हांव म्हाजी सभा बांदतलो आनी यमकोडांचे दरवटे दिचे वरचे ना. हांव तुका सर्गीच्या राज्याच्यो जावयो दितलो. तू संसारात बादशी दितले, सर्गात बांदलेले जातले, आणि तू संसारात सोडशी दितले, सर्गात सोडलेले जातले. मागीर आपूण ख्रिस्त मन कोणकूच सांगिनाका जावं शिसाक कर आज्ञा दिली. सोम्याचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयचो सेवा धर्म आमकां जण जेजू आपयता, म्हजे सगळे रिगून रावात आनी क्रिस्त म्हणून म्हाका बरोबर. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयच्या शुभ वर्तमानात जेजून शिसा लागीं एक प्रश्न केलो. लोक म्हाका कोण म्हणून वळखतात? आनी पेद्रू सगळ्या शिसांच्या वतीन, लोकांच्या वतीन, जे कितें लोकांमध्ये तांकां अनुभव मेळ्ळे ते म्हणटात स्नान घालतात, जुवां, एलिजा, जेरमाया, बायको, प्रवादी. कित्याक हे सगळे व्हडते प्रभावी जावन आसलेले आनी पवित्र शास्त्रा प्रमाणे जेन्ना क्रिस्त येवचो आसलो ते आदी फुडें ते येतले म्हणून, आनी देखून तो एक प्रवाद्या पैकी आसतलो म्हणून हे समजता ताचे जिवीत अनुभव. पूण ह्या जबाबार जेजू समाधानी ना, आनी म्हणून तो आपल्या शिसांक विचारता. घडये लोकांक अजुनूय ताची वळख मेळोंक ना, वा लोकांक ताका क्रिस्त म्हणून देवाचो पूत म्हणून अनुभव ना, आनी म्हणून तो आपल्या शिसांक खाजगी प्रश्न विचारता. तुम्ही म्हाका कोण म्हणून वळखता? हांव कोण म्हणून समजता? आनी तेन्ना सिमोन पेद्रू म्हणटा, तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी हो जबाब जेजू हुशारपणे हाडटा. आनी त्याच बरोबर जेजूक आतां जाणा की म्हाजे शिस्त तरी म्हाका जाणार हांव कोण. म्हळ्यार ज्या कार्या पासून तो आयला, जो उद्देश ताच्या जिविताचो जावन आसा, ती बापान ताका जबाबदारी दिलेली आसा, ती जबाबदारी आतां सुरू करूंक तो तयार जाला. हाचो अर्थ जे कितें ताणें केलें त्या वरवीं लोकांनी घडये ताका अनुभव ना, पूण निदान ताच्या शिसांनी जे ताच्या सांगाता रावले ताणें तरी ताका अनुभवलो की तो देवाचो पूत, तो क्रिस्त संवसाराचो सोडवणदार. आनी देखून हे संवसाराची सोडवण करूंक जे कार्य देवान ताका दिल्ले ते सुरू करूंक खरें जाता, तो तयार आसा म्हणून ताका समज जाता. आनी म्हणून जेजू आपल्या
जिविताविषयी सांगता न्हू शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक जेजू म्हणटा आता तुम्ही म्हाका क्रिस्त म्हणटात पूण हांव 3 दिसां न्हू हांव मरतलो म्हाका जायते जाणते वडील यादीक म्हाका त्रास दितले आनी हांव मरतलो पूण 3 दिसांनी हांव पुनर्जीवन जातलो आनी जेजू तांकां तयार करता तर म्हाका भाव न्हू हो पेद्रूचो जबाब एक भावार्थाची न्हू भावार्थाचो उद्गार पूण त्याच बरोबर हो जबाब ताणें न्हू आपल्या मनांतल्यान जे जेजू ना अनुभवला त्या विशीं करूंक ना पूण काळजांत हांव ज्या पद्दतीन ताणें जेजूक अनुभवलो हें जाण आसलें ताचें खाजगी वैयक्तीक जेजू सांगाता संबंध रिलेशनशीप कशे तरेन जेजूक ताणें अनुभवलो न्हू मनांत ताका समजून घेतलो पूण काळजांत हांव अनुभवलो काळजांत हांव ताचे सांगाता एक वेगळे नाते ताणें जोडून घेतले आनी म्हणूनच पेद्रू हें म्हणून पावता तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो तूं पूत आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो जेन्ना पेद्रू हो उद्गार करता तूं क्रिस्त म्हणून सांगता म्हळ्यार पेद्रू जेजूक अनुभवला आनी म्हणून जेजू आपल्या शिसांक आपयता न्हू कित्याक पासून आपयता न्हू डिसायपल म्हणटा शिस कोण जावन आसा जो आपल्या गुरूशी वयता न्हू गुरूशी वयता ताचे सोबे रावता आनी ताचे कडल्यान तो शिकता म्हळ्यार एक शिस आपल्या गुरू भाशेन जावन प्रयत्न करता ताचे कडल्यान शिकून ताचे कडल्यान आयकून ताचे सोबे रावन ताचे भाशेन जावन आनी ताचे भाशेन जावन जेन्ना तो तयार जाता तेन्ना त्या शिसाक गुरू संवसारांत धाडटा म्हळ्यार जो तो करूचो आसलो तेच आपल्या शिसा वरवीं करून आपले रूप कशे आपले उपकार कशे करूंक धाडटा आनी जेजू तेच करता जेन्ना हे शिस ताचे सोबे रावतात ना जोआचे शुभ वर्तमान आमी आयकूंक वाचल्यार थंय कोण अँड्रू आनी फिलीप जेन्ना जेजू विचारता स्नानदाता जुआव जेजू पळोवन म्हणटा हो पळया संवसाराचो मेंढरो ही देवाची शेळी संवसाराची न्हू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा तो आनी जेन्ना स्नानदाता जुआव आपल्या शिसाक जेजूची ही वळख दिता देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा तो तर शिसांक नकळा कितें देवाची शेळी आनी म्हणून स्नानदाता जुआव अँड्रू आनी फिलिपाक जेजूशी धाडटा आनी ते विचारतात सोम्या तूं खंय रावता आनी जेजू म्हणटा यात आनी पळयात जेजू तांकां आमंत्रण दिता आनी हे शिस जेजूशी वचून ते आतां जेजू कोण हें तांणी अनुभवला आनी हेच ते पेद्रूचो जबाब म्हाका भाव भयणीनो जेजू आमकां जण एकल्याक आपयता ना कितें करूंक आपयता आपले सोबे रिगून रावंक आपयता जेजू सोबे रिगून रावंक म्हळ्यार कितें जेन्ना आमचेर कश्ट येता आमी ताका चिंतून रावंक जेन्ना आमकां दूख येता आमकां संकट येता आमी निराशेन जाता ताचेर भरवसो दवरूंक जेन्ना आमकां भलायकी आसा आमकां जें कितें मागतलें मेळटा तेन्ना जाणा जावन ते ताच्या कृपेन आनी आदारान आमकां फावो जाता आनी हेच खुना जो कोण जेजू सोबे रिगून रावता तो आपल्या सुखांत आनी दुखांत ताका सोडिना ताका सांडिना पूण ताचो सांगात जोडून घेता आनी हीच खुना आमच्या जिवितांत जाय आमी देखून जेजू सोबे चिकटून रावन अशे तरेन आमच्या भावार्थान आमी पावलां मारूंक जाय आमच्या सुखांत आनी दुखांत आमी निराशीपणान आमी फाटीं सरोंक न्हय पूण आमचो तो भावार्थ दाखोवप जेन्ना आमकां आमच्या जिवितांत कश्ट आसा दूख आसा संकट आसा पिडा रोग आसा तेन्ना आमी निराशेन जाता ताचेर भरवसो दवरूंक जेन्ना आमी पावलां मारता आमी ताचेर विस्वास दवरता आमी जाणा आसा ताचे वरवीं सगळें म्हाका फावो जातलें जेन्ना बरेपण आसा ताचे वरवीं तें मेळटा हे उद्गार जेन्ना आमचे जाता ही समज जाता आमी ताचे सोबे चिकटून रावता आनी म्हणून बघा भाव आमी जेजू सोबे चिकटून रावल्यार तितलेंच पुरो न्हय पूण जेजूक अनुभवला उपरांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या खाजगी जिवितांत जेजू आमकां म्हणटा म्हाका परगटा जेजूक परगटूंक खूब गरजेचें आनी कशें परगटूंक जाय जेजूक परगटूंक म्हळ्यार भोगसोने दिवंक जाय जेजूक परगटूंक म्हळ्यार खाद्यकायेक वावरूंक जाय जेजूक परगटूंक म्हळ्यार धार्मिकायेन जिवंक जाय जेजूक परगटूंक म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या गरजेक आनी आदाराक पावूंक जाय जेजूक परगटूंक म्हळ्यार पिडेस्तांक भेट दिवंक जाय जेजूक परगटूंक म्हळ्यार
काळजांतर भोगसोने करूंक जाय, शांती पासून वावरूंक जाय, दुसऱ्या पासून मागणी करूंक जाय. आणि जेन्ना आमी सकारात्मक जिविताची पावलां मारता तेन्ना आमी जेजू परगटूंक आमी प्रयत्न करता. आणि म्हणून म्हाका भाव भयणीनो, आमी जेजू परगटूंक आमच्या कुटुंबांत आमच्या जेजू परगटूंक जाय, आमच्या इग्रोजीत आमी जेजू परगटाय, आमच्या समुदायात, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या कामाच्या जाग्यार आनी सगळे स्वाते आमी जेजू परगटूंक जाय. आनी म्हणून आज जेन्ना जेजू आमकां परगटूंक आपयता, जेजूक आमी केन्ना परगटूंक जाय आनी कशें परगटूंक जाय तर भाग्यवान फ्रांसीस ऑफ असिसी आपल्या जिवितांतली एक आमकां दिता. तो ब्रदर लिवो एक दीस म्हणटा, ब्रदर लिवो आयज आमी शुभ वर्तमान परगटूंक वचोया. आनी ताका घेवन तो घरांतल्यान भायर सरता. आनी सांजे परतून आयल्यार ब्रदर लिवो ताका म्हणटा, फ्रांसीस तुवें सांगलेलें आयज आमी शुभ वर्तमान परगटुया म्हणून, पूण आयज आख्खे दीसभर आमी शुभ वर्तमान परगटूंकच ना, आमी मोकळे परतून आयल्या. आनी तेन्ना भाग्यवान फ्रांसीस ताका म्हणटा, ना म्हज्या भावा, आमी सकाळीं भायर सरल्या तावन आमी शुभ वर्तमान परगटीत आसा. जेन्ना आमी भायर सरल्या तेन्ना एक आवय आनी ताचो भुरगो आसलो, आनी त्या आवयन मागले आपल्या भुरग्याक हात दवर आनी मागणे कर म्हणून. आमी जेजूच्या नांवान ताचेर हात दवरलो आनी ताका आशिर्वाद दिलो. तेन्ना आमी शुभ वर्तमान परगटले. जेन्ना आमी फुडें गेल्या आमकां जायते लोक मेळ्ळे, जायती भुरगीं मेळ्ळी, जायते तरेची लोकां मेळ्ळी. आनी त्या सगळ्या लोकांक आमी हसते मुखामळ दाखयले. आमी हसत्या तोंडान आमी तांकां जबाब दिलो, तांचेशी आमी उलयल्या. तेन्ना आमी जेजूक परगटले. आमी जेन्ना फुडें गेल्या आमकां एक गरजेवंत मनीस मेळ्ळो, रस्त्यार भीक मागतालो. आमी ताका आमचो हुंडो दिलो, आमचे लागीं भाकरी आसली ती दिली आनी ताच्या आदाराक पावल्या. आमी तेन्ना जेजूक परगटले. आनी अशें करून वेगवेगळ्या जाग्यार आमी वेगवेगळ्या लोकांक मेळ्ळ्या, गरजेवंतांक मेळ्ळ्या, पिडेस्तांक मेळ्ळ्या. तांचे मदें आमी जेन्ना तांचे आयकोण घेतले, तांचे पासून मागले, तेन्ना आमी जेजूक परगटले. आनी देखून तो म्हणटा, आमी जेजूक सदांच परगटूंक जाय. केन्ना? दर वेळार, दर घरे. दिसांतल्यान 24 तास आसा, तर ते 24 तास आमी जेजूक परगटूंक जाय. पूण गरज पडल्यारूच उतरांचो वापर करूंक जाय. म्हाका भाव भयणीनो, जेजूक परगटूंक म्हळ्यार फकत उतरांची गडबड करूंक न्हय. खंय वचोन लोकांमध्ये व्हडल्या ताळ्यान उतरां वापरून न्हू जेजूक परगटूंक न्हय, पूण जेजूक परगटूंक म्हळ्यार दर एका क्रिस्तावान जेजूच्या फाटल्यान जेजू भशेन जावं न्हू. दया, मोवा, भोगसोन्याची, काकुळसाण, मागण्याची मनशां, सोंसणिकायची मनशां न्हू. जेन्ना आमकां संदी मेळटा, जावं आमच्या कुटुंबान जेन्ना आमची भुरगीं आमचे लागीं कितें मागतात, तांकां सोंसणिकायेन जबाब दिवं, तांकां मोगान जबाब दिवं, तांच्या मोगान तांच्या आदाराक पावून जें कितें आमी करता, जावं रांदूंक जावं घरांतलीं कामां, ती मोगान जेन्ना आमी करता तेन्ना आमी जेजूक परगटता. पूण तीच कामां जर आमी नकारात्मक तरेन करता न्हू, रागान आनी द्वेशान, म्हाकाच पडला, म्हाकाच करूचें लागता, तेन्ना तें कितें जाता, एक वजें कशें जाता ना. तें वजें कशें जाता, तो त्याच्यात मोग ना, पूण आमी करूचें म्हणून करता. आनी म्हणून आयज जेजू आमकां जण एकल्याक आपयता, आपले सोबे रिगून रावूं, आपलो खाजगी अनुभव घेवं न्हू, आपणाक अनुभव आनी आपणाक अनुभवल्या उपरांत आपणाक दुसऱ्याक दाखोवं, दुसऱ्याक उक्तें करूं. आनी म्हणून आयज जेजू आमकां आपयता कितें करूं, आपले सारकी जावं ना. जेन्ना दर एक जेजूचो शीस जेजू सारको जावन जेजू सरशी येता वयता, आनी तो संपूर्णतायेन जायना, पूण थोडो फार ताचे भाशेन जावन जेन्ना तो तयार जाता, जेजू ताका म्हणटा, वच आनी म्हाका परगट. आयज जेजू आमकां तेच करूंक आपयता. पयले स्वातेर आपले सोबे रिगून रावूं. मागुया जेजू लागीं ती कृपा. सगळें आमचें आसोतपण आमी ताचे आदेन करून ताचे सोबे रिगून रावया. आमच्या सुखांत आनी दुखांत ताचेशी आमी धांवया. तोच जावन आमच्या जिविताचो ठेवो, आमची संपत्ती, आमचे सर्वस्व. हे जेन्ना आमी मानून घेता, आमी प्रयत्न करता, आमकां तो अनुभव दितलो. आनी त्या उपरांत आमी ताका परगटुया आमच्या जिविताच्या देखे वरवीं. तर ह्या दिसाक वाट बघयतना ह्या देण्या पासून आमी मागुया. आमेन. आमचो भावार्थ आमी परगटुया. सत्मनुता
बघा विचार असता आणि क्रिस्ता असता आमच्या सौम्य पोचमध्ये तर या वेळा विश्वासाला आमची मागणी आम्ही जेजू सोबे करूया. सर्गीच्या बाप्पा आमच्या पवित्र सभेच्या पुढाऱ्यांनी जेजू सदा टिकून राहून काळजीदारपणान उतरातल्यान आणि करण्यातल्यान जेजू प्रकटू आणि आपले परचे नमुने जाऊन तुझी कृपा तांचे पोत मागता. दयाळ बाप्पा राजकीय पुढाऱ्यांनी सगळे तऱ्हेच्यो दुस्मान प्रयोग आणि झुजा बंद करून शांती विस्तारतलो दूत जाऊन तांची मना उजवाडाय म्हणून मागता. मोगाळ बाप्पा आमचे कुटुंब जाऊन असा मुळावी पवित्र सभा तर दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी मागण्यातल्यान जेजू सदाच टिकून राहून आणि आपल्या जीवितातल्यान समाजात गावात आणि वाड्यात जिवे गवाय जाऊ तांकां तुझी जाणवाय फाव करून मागता. बाप्पा जायती भाव भयणी तारेकार भाशेचे पिडेंत आसात. एकसुरपण जाणटेपण आणि कोश्टांच्या जिवितात आयल्यात तर असले परिस्थितीत तांणी जेजू अनुभवू आणि तांच्या कश्टांतल्यान जेजू गवाय जाऊ तांकां तुझ्या कृपेन बनवून मागता. थोडंसं वेळ उभीच राहून आमच्या खाली म्हणत असलेली मागणी आम्ही देवाला उभारूया. हो मोगाळ बापा, तुझ्या कृतान सदांच तुझी खुशी पाळी. आमच्या जिवितान सदांच तुका पयलो वयलो जागो देवन आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. Veronica Megiddo, hymn number C6.
Sorvesforum, एकेच बोलीवरवी तुवें आमकां एक आपणागली पोरजां तुका करून घेतली. तुजे पवित्र सभेंत एकवटाची आनी शांतीची देणी दयेन आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारा. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वराक पवित्र बाबा सर्ववेद आनी शासनाच्या देवाक क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वकाळी आनी सर्वदा आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्माक दिलो आमकां ताणें जग नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या बापाशी स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून सर्व देवदूतां आनी संत भक्तां सांगाती तुजे महिमेची कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्वरा खरोच सोपोवी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत कश्ट मरण सोसून आपकुशे तूं पराधीन जालो तेन्ना ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आमच्या शिसाक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसाक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचे भक्षणेच्या तुमचे पासत आनी सबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उलासा करा. भावार्थाचो बूट तिसरो. संसाराच्या तुझ्या प्रसाद पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमची सुरवात केली. आमची काकूट कर. देखून सर्वेस्वरा सोम्या जेजूच्या मताच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उल्हासाक आनी तुका जिविताचो उगडो आनी सोडणीची कास पेटयता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकाय मागता. सर्वेस्वरा आखी पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उप्रास कर. अशें यो आमच्या वागेवन बापा आनी डेरेक आमच्या गोंडली बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिकुमाक संपूर्ण कर. तसेच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशात रखून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबींचो उदास कर.
आणि तुझे काकुळतीन अंतरलेल्या समेस्तान तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पडोवंक आम्हा समेस्तांची काकूळ मागता अशे भाग्यवंत आमकां बरे देवाची माय सांगाती भाग्यवंत सुजयतीचो पोती भाग्यवंत धर्मदूता आणि सर्वकाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या संत भक्ता बरोबर सासनाचे जिवितात आमकां वाणवली आणि तांच्या सांगाता तुका वाका नोकर महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आणि ताच्या सांगाता आणि ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवाक सर्व बेदार बापाक सर्व मान आणि महिमा तुका सासनाच्या सासनान आमेन. देवाच्या उदराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकवलेले प्राण करून आम्ही दिन घेऊन म्हणूया आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज येवो, तुझी कृपा स्वर्गात तशी संसारात जा. आमचो स्वर्गीय राज सत्कारी आणि आमचे तुझ्या पक्षिता तशी आमची पातका बस आणि आमकां कारणे पडू नका उरवाडे सर्वेश्वरा सर्वैराध्य आमकां आदार ताणे करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आणि आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान भरवशाक अंतर्गत आमकां तुझे उदार काकुळती सर्पातकांतली सुटय आणि सराकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदूतार मंदिरीन तुमकां शांती दवरता तुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या भावाचे दिश्ट कर आणि तुझे कुशलपरमाने तिका शांती दी आणि तूच तिका एकवटान सांभाळ तुझो जियेताय राजवर चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं तुमच्या आत्म्या सगळे आसो. आमी एकमेकांक खुशालकायेची तुझी शांती दिवया संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे सोयरे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे सोयरे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळेच्या जेवणात कपल्यात ती सगळी सुभागी ख्रिस्त प्रसादाक आम्ही गीत घेऊया हिम नंबर D8. Amka
प्रार्थूया. सर्वेस्वर तुझे काकुदीचे वखद आमकां पुर्ती भलायकी दिव आनी सगळ्यांत आमी तुका मानता तसली जावचे. आमकां तुज्या मोगान थीर आनी उर्बेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सर्वविधार देव बाप पुत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडो